श्री गुरुभ्यो नमः परमगुरुभ्यो नमः ಶ್ರೀಮದಾನಂದತೀರ್ಥ ಭಗವತ್ಪಾದಾಚಾರ್ಯ ಗುರುಭ್ಯೋ ನಮಃ. ಯತಿವರೇಣ್ಯರು ರಾಘವೇಂದ್ರ ಸ್ವಾಮಿಗಳು ಭಾಗ 17 ಮಕ್ಷಿಪಟಿ स्वामीना तांकां आपूण सुधींद्र स्वामीन आपूण सांगलें तूं पिठाधिपती घेवका म्हणटा कांटा बेल्ली हांव. वेंकटनाथाक तें डिस्कशन जाता आयले नंतर ताका बायलेक की आनी कशें समाधान ना म्हणून जाता जेवण या म्हणटा नाका हांव जेवण करना तूं आनी तुवें पूत घेवन जेवण कराची म्हणटा. तशें म्हणून फुडें तिकाय बेजार जाता पुतायक लायता ती वेळ जेवण करना कपडेच बायलेन जेवण करनाशें जाल्यार ताका जेवणाचें मन नाशी जाता. थोड कसन करता तागे वीण येवन पद्यसंख्या चूक पद्य बारसूचे चूक करता. वीण हें सांगता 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 ती करुणार शेत्ता सत्या पळयता पळयता बायल्या दोळ्या लागून उद्दा दिवन तस खंयच्याक मना ती बेजार जाता त्या जेवणांनी हेश करता साची म्हणून तो पळयता थंय ती आयकता आयकता थंय न्हीद येवन तिका त्या शाजी भितरची. सुमार वेळा नंतर तागे वीण राबयतना पळयता बायले कडेन न्हिदून पडल्या देवडे कडेन न्हिदून पडा बायले पळयतना ताका दिसता कितले सुहृदरूपी आसता तितले सुगुणवती ही म्हाका ह्या नमुने कोणी येताले हांव ही सोणी राबचे अर्थ आसले ताका अर्थू ना ताका म्हण एक मन आमगेले स्वामीन म्हाका कितले सगळें कोण अनुकूल करून दिलें हांगा आपयलें म्हाका धर्मशास्त्रान शिकयता गेले ताजे वटून म्हाका बदल कडेन खंय घे केल्यार म्हाका एक अवकाश दिवन म्हाका एक म्हगेले विद्वत दाखोवचें एक अवकाश करून दिलो प्रती एक केलें असल स्वामीन तांणी म्हाका सांगतना म्हगेलें काम कसं म्हणून म्हाका कळोवचें येतना हांव संन्यास जेवा म्हळ्यार म्हगेले बायलेक आनी पुताक हांव तोंदर केलें म्हण जाता. संन्यास नाका म्हूण सांगया म्हूण सांगल्यार स्वामी राजरा कशें जाता हांव वट्ट दोनूय रिती शिकूंक काडो म्हूण आलोचन करता राबतो. तशी करता करता राती सदां सकाळीं जेवण म्हणयता ते म्हणटाले ताका सडन तागेल्या मनच्या वेळेक येवन बसीन म्हण जाता. ताका एक फुटी शॉक जाता पळयत गेल्यार एक देवता स्त्री म्हूण खंडीत कळटा त्या नमुने सुरद्रूप तोंड अंगाच्या अंगरूट गेला अंगार कोराचे केकाची भांगराचे ताजे हाचे सगळो सोरो बी पळोवन तो तशी नमस्कार करून निमिता मग कोण तूं म्हणटा. हांव कोण जालें न्ही हांव म्हाका विद्यालक्ष्मी म्हणून सांगताची विद्या देवत हांव म्हळ्यार विद्या देवत म्हळ्यार सरस्वती की भारती देवी म्हणून जालें म्हणून ताका खंडीत जाता. कसलें कारण म्हगेलें तें तुगेलें तुका सांगचें येयलें कारण कसं म्हणून सांगल्यार म्हाका समाजालें प्रारंभ केल्लें कोण म्हणून सांगल्यार मध्वाचार्यान प्रारंभ केली म्हाका म्हळ्यार वेदव्यास रुपार आसतना एक फावटी केलें तांणी ताजे नंतर हांणी केलें ताजे नंतर तें हांव प्रवर्धमान येता म्हणटना विजयेंद्र स्वामीन म्हाका नमनमणे सगळं ग्रंथांनी बरोवन म्हाका सगळें बंगारांनी घालें बंगार म्हळ्यार ग्रंथाभरण करून घालें. तें जाले नंतर सुधींद्र स्वामीन सगळें बरें ना ताजे तें तूं मुखासून येवका म्हणून तुका हांव सांगचें आयली म्हणटा. तशें म्हणून पळय म्हणटा तो हांव स्वामी हांव तें करता म्हणून कांय ना म्हणून ना म्हगेले खंयचेय अलंकार करचे शास्त्र सगळें करता जाता आनी पिठाधिपती जावन करता हांव तूं वडले रिती करचें हक्क ना. आनी एक कसन घुट म्हण 2 वर्स मात ताका सुधींद्र स्वामीक सवय आसच्यो ताजे खातीर हांव तुगेलें आश्चर्य मुचे आयला न्ही म्हगेलें ही आश्चर्य मुखां म्हणजे कसं न्ही संन्यासी हांव जेवका म्हणून पुरा जन्माक एक कडेन लागता कसलें कारण म्हणून म्हाका कळतना हांव हसता ती ताजे वटून कसं जाता म्हणून सांगल्यार हक्काची हाका वेंकटनाथ देव मेळटा दिसता हें सगळें बदल न्हय म्हणून तेन्ना ती म्हणटा तें कारण कसं न्हय बदल खंयचेय कारण न्हय तूं हे जन्म आयिल्लो संन्यास घेवचें म्हणून जन्म आयिल्लो बदल कसं लेका न्हय ताजे खातीर हांव तुका कितें सांगता अशें म्हणून हय तुमी सांगता पळय म्हाज्या म्हाका ह्या विशयाचेर तितलें मनाक समाधान जाता ना कळ्ळें म्हळ्यार म्हगेल बायल जाल्ली एक सांप्रायाची दोनीची काड म्हळ्यार ती मक्कान म्हणून आशिल्ली एक कडेन चल्ला पळय जाल्यार ताकाय तशी सांगून चलता तो आनी कसं न्ही जायना ताका तशें सकट सोडून हांव आयलें हांव दिलें उतरां कडेन हांवें मोस केलो म्हणून जाता ना म्हूण म्हाका दिसता सर हाजे बाकी तुमी कसं न्ही सांगलें म्हगेल मनाक समाधान जाता ना म्हणून तो तेन्ना हसता ती सहज श्रीहरी माये येदर कोणाक तशें दिसता पड तुगेलें म्हणून ती एक दोळ शिकोवन करता म्हणटा हागेल्या आंगा भितर एक किरणशें भितर दिसता त्या रिक्त तशी ताका पुरो पिक्चर दृश्य सुरू जाता आनी शंकुकर्ण जावन अशें ब्रह्माक शाप जेवच्यो सरस्वतीन तागेर कोणा जावन सांगचें ताजे नंतर पास प्रल्हाद जावन जन्म येवचें नारदान ताका उपदेश दिवच्यो कडेन हिरण्यकश्यप निमित्त जेवचे हिंसे ताजे नंतर नरसिंह अवतार जेवच्यो ताजे नंतर तांकां उपासने कडेन
भाल्लेक राज जावन जन्म येवचे ते जावन आयल तशी तशी ती ताण ते भिमाक एक राजसुयाक समय एक मंगळाप हाजे रथावयर बसकरून करचे कृष्णान सांगचे तुगे मुखारी जन्मान तू खाद्य मीठ प्रति दिवसूचे रथोत्सव जन्म तांचे उत्तर तशी कडे ताण उपास व्यास जन्म येवचे तंत ताण सगळं करचे एक पळयता गेले तशीची ताका तेन्ना स्पश्ट जाता सगळ्या मना आशिल्लें पुरो वता तेन्ना ताका समज दिसता हांव तसल मनुष्य आजी उपास जावन जन्म येत म्हणटना उपास सगळ्यांना वेंकटरमणा सेव करून ताका आपूण हाडचें केल्लें तें सगळें दिसता दिसता ताका तेन्ना क्लियर जाता म्हळ्यार हांव कोण कसो न्ही कितें म्हूण तेज्या तशी ताका मना आशिल्ली आतां पूण तुगेलें मना समाधान जालें न्हय तेन्ना दरिद्र देव तेणे येवन तुका सपनां येवन निमिले तेगेलें हांव म्हणलें तूं आनी हांव येवन निमिले तूं कितें सगळें दाखोवंक जालें न्हय म्हूण सांगता विद्या देवते तेन्ना म्हणटा आमी मनुश्य म्हळ्यार कितलें म्हळ्यार अल्प न्हय तुमगेले निमित्त आमकां माथ्या करता आमकां कसांनी माथ्या वचपा म्हूण नमस्कार करता तेन्ना ती हांसता म्हणटा हे विनीत गुणाची तुका जन्मा फुडदोनूय आशिल्ली तुगेले जिवाचे गूण तो त्या हांव तितलो स्वरूप घेतली आनी तुगेले मना कसांनी ती कल्मश ना म्हूण लेखता म्हूण सांगून ती तशी ती मायजा म्हणटा हें पळयलें तशी ताका तेन्ना पळयता सकाळी फुडें टायम टायम जालें पळयता एक फुडें बायले पळयता थंय न्हिदून पडलें बायल उदकाक वरें पळयता एक कडेन त्या म्हणटा एक कडेन मना चोरी जाल्यार ताका दिसता हांव सगळे हक्क हांव जन्म आयिल्लो हक्क जालो म्हणटा आनी हेजे बद्दल कांय उलोवन प्रयोजन ना ह्या विशया आमी गेलो हांव संवसार त्याग करता जालोची पूण ताका मना भितर खचितच जाता तशी ती सीदा सकाळी उठून तागेलें नित्यकर्म सगळें करून सीदा स्वामीला वता सुदेंद्र स्वामीला वचून नमस्कार करून सांगता स्वामीन तुमी सांगिल्लें का तुगेलें ओप्पी कसो हां तितलें बेगीन काल तितलें कणतोंड नावळो आनी खंयचेय कारणां तुमी वता केलें हांव तुमगेले आश्रमांत तुका वच म्हूण सांगिल्लें न्हय तशें कसान जालें तुका एक रात भितर म्हणटा स्वामी तो सोडून सांगता अशें जालें म्हाका विद्यादेवतेन सांगिल्लें पूण सकयल पूर प्रत्येक सांगता तें एक स्वामेलें आनी 2 वर्स मात आनी टायम अशें म्हूण एक उत्तर सोड पण पुरो उत्तर सांगलें सांगता तांकां आयकून भारी खुशी जाता म्हाकाय तशी दिशिल्लें कळ्ळें दिसलें दैव संकल्प अशें आनी खंयचें सम करचें जायना म्हूण म्हाकाय तें गेले निमित्त हांवें उलोवचें गेलो ना तुका आज एक उत्तर सांगता तूं सांगिल्लें तुगे पुत्तालें एक मूंज जालें ना म्हूण सांगिल्लें तागेलें मुंज एक काम करचें करया ताजे नंतर हांव तुका संन्यास आश्रम दिता काही म्हळ्यार कुंभकोण मानतो जाल्यार ताजे बाकी तूं आत्तां कसांनी उलोवचें कोणा जाणा आयलो ताणें सांगचें वचचें नाका तुवें कसांनी संबंद ती म्हणून करून तुगेलें पुत्तालें मुंजी कार्यक्रम आसा रेडी करी म्हूण सांगता तशी तो कसं करता तागे जीवमानाचे कडेन कार्यक्रम हे म्हळ्यार ग्रस्त आश्रमाचे कडेन काम न्हू हें म्हूण सांगून ताका कोण कोण जाय तांचे आपोवचें करता तागेलें अण्णा हन्नी प्रती एकल्याक आपूण सगळें करून रेडी करता तें करता म्हणटना पुरो जाण आश्चर्य सगळ्यांत इतलें बेग ताणें म्हणजे रेडी केलें ना म्हणजे रेडी करतना म्हणजे भितर केलो सगळो मंत्री तसो न्ही चल्ले काणयेन हांव तुका हें सूर्य वचून दिता हांव तुका चंद्र वचून दिता तुका आनी मुखार देव ते तुगे रक्षक म्हूण तुका केलो मंत्र आसा ते एक मंत्र सांगतना वेंकटनाथ दोळे उदक दिवन तसो मदले खंयचेय कारणां न्ही तो लेखता हांव खाली मंत्र न्ही आनी मुखार तशींच ह्या चल्ल्याक हांव जावन काय रक्षक जावन म्हणून राखचें ना देव तें नाक राखता म्हणून लेखतना हागे दोळे उदक दिवन आसता ते आई पुरो जाण लेखता अरे हें कसं ना म्हाका खाली मंत्रा भितर देवचे वपशीत म्हणटा तुका जाल्यार कितलें खंयचें ना म्हण चल्ल्या वेळी अभिमान आसचें पळय कितलें ताका मोह आसचें पळय म्हणटा तांणी लेखता आसता जाल्यार हाजें मेन कारण तांकां कोणाक दोतोच ना अशे कडेन जावन पुरो जावन तांगेलें तें उपनयन जल्म म्हण फुडें स्वामील्या वचून नमस्कार घालून सांगता तुमगेलें दयेन आमगेलें पुत्तालें कर उपनयन संस्कार वगैरे जाल्लो आनी कसं उलयना की हांसताची सगळ्या बायलेक एक कडेन खुशी येता काल रात चॅन म्हूण मातशें होऊन दोन बसील मेल भाम पयलीं तेच्या नंतर कितलें बेस कडेन एक काम जाता गेलें मुंजीचे रेडी कोण जालें मुंजी कोण जाली हें सगळें कितलें विचित्र आतां पळयल्यार म्हाका विचित्र दिसता हें सगळें बरें वयवेळ ಸ್ವಲ್ಪ दिसा पूण मेळ बामण ह्या म्हणून मातशें येवन करिना आशिल्लो आनी ह्या म्हणून जालें म्हळ्यार कशें येना मुंजें साध्य आसलें म्हूण ती तिगेर मनाक लागता हे हागेर येता कसं उलयना जाल्यार रे बामण बा ह्या हागेर वेंकटनाथ मातशें तेंच आसता हाजे कडेन हें सगळें काम जालां म्हूण खंयचें एक वस्तू जाल्यार खूश पावचेंच हें वचूं ना जाल्यार रे ह्या परिस्थिती कितले दिवस म्हूण ती गत आसलें तिगेलें हांव जावन सांगचें जायना दुसरो कोणा येता हांव सांगचें आना परिस्थिती म्हळ्यार कशें जाता म्हूण ताका एक कडेन तें एक कडेन मना बेजार एक कडेन कुत्ताल मुंज जावन येना म्हूण एक कडेन खुशी अशी दोन दोन म्हण मिश्रण देंवचें सुरू जाता
बायलेक बिगल काम एक काम जावं गेलें असो आनी कोणी आमकां एक एक सगळ्यांक क्लियर करता येता म्हूण हें सगळें त्या तुमूल सोडोवन सांगची कसं जालें म्हूण सांगलें रे खंयचेय एक मनीस महापुरुश जावं काय जालें कितलं सगळें ताण एक एक स्टेज दाट घेवन येवंक येता म्हणजे एक उदाहरण आहे स्वताची व्यंकटनाथ जाल्ल्यान भले तो गृहस्थाश्रम सोडता करता म्हणचेंत फुडें तागेलें मना तुमलं तागेलें भायलें मना तुमलं अशें एक एक वटभुरगेचो वच्ची मात न्ही कोणाकच एक एक हें सवाल म्हणजे काय इथं सोडून सांगितलें सांगचें म्हाका एक अवकाश दिल्ले मल्ले आमगेले नमस्कार ब्रह्मांता भगवत साक्षात इष्टं दैवं श्रीपति आचार्य श्रीमदाचार्य संतुमे जन्मजन्मनि कृष्णार्पण